आयज खरो इश्ट जर तुजो ह्या संवसारांत कोण आसा जाल्यार फकत दोनी जेजू क्रिस्तूच तुजो खरो इश्ट जावंक शकता. मोगाळ भावंडांनो, आमी सद्या सावलाचें आनी दाविदाचें जिवीत पळयतात आनी आतां 20व्या आविसरांत आमकां पळोवंक जाय. ह्या आविसरांत आमकां खूब सुंदरकायेन तांचें जिवीत दाखयिल्लें आसा. जायते प्रस्न ह्या सुवातेचेर आमकां दिश्टी पडटा आनी जें कितें आमी शिकतात तें आमच्या काळजांत आनी मनांत आमी दवरूंक जाय. बेश्टें आयकुचें आनी आमी तें सोडून दिवचें अशें करचें न्हय. देवाच्या उतराचो आमकां जो फायदो जाता तोच फायदो आमी दुसऱ्याकूय करून दिवंक जाय. तर सावलाक ताणें सदांच आदार केल्लो आसलो. कोणें मोगाळ बाबणानो? दाविदान. दाविदाक देवान वेंचून काडलो, पूण सावलाक देवान वेंचून काडूंक ना, पूण मनशान वेंचून काडलो. सावल केन्नाच राजा नासलो अशें आमच्यांनी म्हणूं येता, कारण ताणें सगलें आपणाचे येवजणे प्रमाणेच केल्लें आसलें. लोकांक राजा जाय म्हणून देवान तांकां तो राजा म्हूण दिल्लो, पूण काळजांत सावन खरो राजा तो नासलो. खरो राजा जावन आसलो दावीद. देवान तांची मागणी आयकुल्ली, जी इस्रायल पोरचेन केल्ली आसली ती. तांकां दिसलें कोणे तरी आपणाचेर राज्य करचें म्हणूनच ताणें सावलाक तांचेर राज्य करूंक धाडलेलो आसलो. आनी सावलान तर केन्नाच देवाची खुशी करूंक ना हें आमी जायते फावटी पळयिल्लेंच आसा. आयज जायत्या भावार्थांकूय तशेंच दिसता. आपणाचे सोबेन बरे संदेश दिवपी मनीस तयार जावचे आनी त्या उद्देशी आपणाक बरोच फायदो जावचो आनी आमच्या काळजाक दूख दिता तसलीं उतरां ताणें केदींच उलोवचीं न्हय, तर मोगान ताणें उलोवचें अशें जायते जाणांक दिसता. पूण देवाची येवजण तशी आसना. देवाचें उतर आमच्या काळजाचे भितर तोपता. आमच्या काळजांत आसलेली येवजण तें भायर काडटा आनी आमकां आपणाच्या उतरा उदेशी पवित्र आनी नितळ करता. देवाचें उतर एका उज्या सारकें, तें गोणा सारकें, तें एका बिया सारकें. आयज देवाच्या उतरा उदेशी आमचें जिवीत चकचकीत जाता. आमच्या जिवितांत आसलेली मेळ भायर सरता. आमकां उज्यान तें तपासता. आमचेर दूख हाडटा, त्रास हाडटा आनी आमकां पवित्र करता. देवाचें उतर खूब बळवंत जावन आसा. मोगाळ भाव भयणांनो, ह्या सुवातेर आमकां जोनाथानाचें जिवीत दिश्टी पडटा. जोनाथान दाविदाक सदांच साल्वार करूंक पळयतालो, पूण सावल ताका मारूंक पळयतालो. पूण कितें आसूं, सगळ्यो येवजण्यो देवाच्या आदारानूच जावंक पावता. कोणें कोणाक मारूंक पळयलो म्हूण कोणें कोणाचो जीव काडूंक जायना. जोनाथान दाविदाचो खरो इश्ट जावन आसलो आनी तसलो इश्ट आमकां आनीक खंयच पवित्र पुस्तकांत पळोवंक मेळना. फकत दोनी जेजू मात्र आमचो खरो इश्ट जावन आसा आनी तेंच चित्र आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. तुमचो भाव तुमकां फसोवंक शकता, पूण आमचो खरो इश्ट तो जावंक शकना. आमचो खरो इश्ट संकश्टाच्या वेळार आमच्या आदाराक धांवन येता आनी जेन्ना आमी संकश्टान आसता तेन्ना आमकां खऱ्या इश्टाचो मोग समजून येता. जेन्ना दावीद संकश्टान आसलो तेन्ना जोनाथानान ताका आदार केल्लो आसलो. तोच ताजो खरो इश्ट जावंक पावता. 20वो आविसर आनी 5वी ओळ. जेवणाच्या वेळार दावीद ताच्या राजवाड्यांत आसूंक जाय आसलो, पूण तो त्या सुवातेचेर नासलो, कारण तो सावलाक बरोच भियेल्लो आसलो. सावल आपणाचो जीव काडटलो अशें ताणें चिंतलें आनी तो सावला पासून बरोच पयस गेल्लो आसलो. आनी सावल ताका तर मारूंकूच पळयतालो,
जोनाथानान मध्यस्थी केली, सावलाचें मन बदलचें अशी ताजी येवजण जावन आसली. पूण सावलान आपणाचें मन केदींच बदललें ना. जोनाथान दाविदाक सांगतालो, आमच्या भितर जो मोग आसा तो सदांच उरचो आनी आपणाच्या घराचेर तुजी नदर आसची. दाविदाचे भितर आनी जोनाथानाच्या भितर हो एक करारूच जावन आसलो. पूण आतां साऊल दोगांचेरूय बारीक नदर दवरून आसलो की ते एकामेकाक मेवतात काय ना. तर आतां तांकां खूब काळजी घेवची पडली, कारण आपल्या बापायची नदर आपणाचेर आसा हें जोनाथान जाणा आसलो. पूण जोनाथान एक बाणाची भाशा दाविदाक शिकयता. जर ताणें बाण मारलो आनी तो जर बाण दावीद आसा ताच्या मुखार पडलो तर ताणें त्या सुवाते वयल्यान वयचें. ताच्या जिवाक त्या सुवातेचेर धोको आसा अशें ताणें समजुचें. आनी जर तो बाण ताच्या लागींच पडलो तर ताका कांयच धोको ना अशें ताणें समजुचें. तिसऱ्या दिसा जोनाथान आपलो धनुश्य बाण घेवन मैदानाचेर गेलो. सावलाक कसलोच दुबाव येवचो न्हय म्हूण तो काळजी घेतालो. सावलान तर सारकेंच सांगलेलें आसलें की आपूण दाविदाक काबारूच करतलो. जोनाथानान मारलेलो बाण बरोच उंच गेलो आनी दावीद आसलो ताच्या पयस वचून तो पडलो. आनी आतां दाविदान त्या सुवाते वयल्यान पळोवन वयचें अशी येवजण केली. आनी ताणें त्या सुवाते वयल्यान पळोवन वचूंकूच जाय आसलें, कारण साऊल ताचे फाटीक लागलेलो आसलो. जोनाथानान जो बाण मारलो तो बाण हाडचे पसत ताणें आपल्या चाकराक त्या सुवातेचेर धाडलो आनी तो ते बाण एकठांय करून शारांत गेलो. आनी ह्या सुवातेर दावीद आनी जोनाथान एकामेकाकडेन उलोवंक लागले. पयलें सामुएलाचें पुस्तक 20 आविसर आनी 42 ओळ. आतां दावीद व्हड संकश्टान आसा. तो पळयता पळून वचूंक. पूण दावीद आनी जोनाथान एकामेकाकडेन करार करतात. ते करार आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. जोनाथानान केल्ल्या करारा प्रमाणें ताणें सगलें केलें. तो आपणाचें जिवीत बरूय दाविदाशी विस्वासपणान चल्लो. दावीद सुद्दां ताजेशी त्याच तरेन वागलो. उपरांत आमकां पळोवंक मेळटा की पॅलेस्टायन लोक सावलाक आनी जोनाथानाक मारून उडयतात. पूण दावीद जोनाथानाक विसरूंक नासलो. जोनाथानाचो एक थोटो पूत आसलो. ताचें नांव मोफीबुशत जावन आसलें. पूण जेन्ना जोनाथान मेल्लो तेन्ना ताच्या चाकरान ताका व्हेलो आनी लिपोवन दवरलेलो आसलो, कारण दावीद ताका मारीत म्हूण तो बरोच भियेल्लो आसलो. पूण दावीद आपणें केल्ले करार विसरूंक नासलो. जो करार ताणें जोनाथानाशी केलो त्या करारा प्रमाणें ताणें सांगलें, जर जोनाथानाच्या कुळांतलो कोणी आसा जाल्यार ताका घेवन येयात, कारण तो ताजी काळजी घेतलो आसलो. कित्याक ताणें ताजी काळजी घेवंक जाय आसली? कारण जोनाथानान दाविदाशी केल्लो करार ताका पाळूंक जाय आसलो. मोगाळ भाव भयणीनो, खरेंच जोनाथानाचो आनी दाविदाचो मोग ह्या सुवातेचेर आमकां पळोवंक मेळटा. आयज देव बापान तुजो आनी म्हजो मोग कसो केलो? आमचो मध्यस्थी कोण जालो? दोनी जेजू क्रिस्त आमचो मध्यस्थी जालो. दोनी जेजू क्रिस्तान आमचो कितलो मोग केलो जायत. ताणें तुज्या आनी म्हज्या पासत दूख सोंसलें, त्रास सोंसले. आपणाचें रगत ताणें वारयलें. काट्यांचो मुकूट ताणें घेतलो. हात पांय आपले खिळायले. ताजे हाल हाल केले. पूण ताणें कांयच म्हणोंक ना. सगलें ताणें तुज्या पसत आनी म्हज्या पसत सोंसलें. दोनूय जेजून जर हें सोंसूंक नासलें जाल्यार आयज आमकां जिवीत मेळचें नासलें. खरेंच इतलो ताचो मोग व्हड जावन आसा. जोवाचें शुभ वर्तमान 3 आविसर आनी 16वी ओळ आमी वाचुया. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपले एकल्याच पुताक ओंपून दिलो. ताचेर विस्वास ठेवता त्या सगल्यांचो नाश जायना जावच्याक, पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक. जोनाथान
खूब दुखी जाल्लो आसलो की आतां आपणाचो बाप आपणाच्या इश्टाचो घात घेतलो म्हूण. पूण दाविदाचो कोण घात घेवंक शकना. तर देवान आपणाचे नदरेन ताका सांबाळ्ळो. आतां पळोवया 21 आविसोर आमकां कितें दाखयता. ह्या सुवातेर आमकां एक उणो दिसता, म्हणजे भाकरी दिसता. आनी ती फकत यान्निकानूच खावंक जाय आसली. आनी थारावीक वेळार ती खावंक जाय आसली. साब्बाताच्या दिसा ती भाकरी बदलचो कायदो आसलो. पूण दावीद आनी ताच्या सांगातान आसलेल्या मनशांक भूक लागली आनी ताणें ती खाल्ली. अशें करून ताणें सुमर्त मोडूंक नासली. आनी उपरांत दोनी जेजू फारिसेवांक हेंच उदाहरण दिता. मार्काचें शुभ वर्तमान 2 आबिसूर 23 ते 28 वळींनी जें कितें बरयल्लें आसा तें आमी पयलींच शिकलोले आसा. तें तुमच्यांनी परत वाचून पळोवंक जाता. आनी त्या प्रमाणेच दोनूय जेजू क्रिस्तान फारिसेवांक सांगलेलें आसलें. खरेंच मोगा भाव भयणांनो, आमच्यो रिती आनी चाली देवाच्या मुखार कित्याकूच उपकारना. रिती चाली प्रमाणे आमी जिवंक जायना, तर आमचें जिवीत देवाच्या उतरा प्रमाणे आसूंक जाय. देवाचें उतर जें कितें सांगता त्या प्रमाणे आमी करूंक जाय. आनी तशें जर आमी केलें तर आमकां देवाची व्हड बेसांव आसा. ह्या सुवातेर पयलीं आमी शिकल्यात तें हें की दाविदाचो आनी जोनाथानाचो मोग. जोनाथान कोण आसलो आनी दावीद कोण आसलो, पूण तांणी एकामेका लागीं करार केलो आनी दाविदान तो करार पाळ्ळो. मोगा भाव भयणांनो, दाविदाचें चित्र आनी जोनाथानाचें चित्र दाखयता आमकां आमचे भितर आनी दोनया जेजू क्रिस्ता भितर आसलेली सोयरीकोत. आमच्या भितर आनी दोनया जेजू क्रिस्ता भितर आसलेलो मोग. जेजू क्रिस्तान आमचो कसो मोग केलो हेंच आमकां ह्या सुवातेर दिश्टी पडटा. जोनाथानान आपणाची आंगोस्त्रां दाविदाक काडून दिलीं, पूण दोनया जेजू क्रिस्तान आपणाची आंगोस्त्रांत न्हय तर आपणाचें जिवीत आमचे पसत दिलें. तर आमी ताजे कितले उपकार आठोवंक जाय. आमी ताका कितलो मान आनी मोहिमा दिवंक जाय. ताणें जें कितें सोंसलें तें तुका आनी म्हाका जिवीत दिवचें पसत. जर आयज ताणें आमकां जिवीत दिवंक नासलें जाल्यार ह्या संवसारांत आमी आसचेच नासले. पातकानूच आमी मोरतेले आसले. पेद्रूची पयली चीट 5 आविसोर आनी 8 वळीन अशें बरयल्लें आसा, अल्प भोजनी जायात आनी जागृतायेन रावात. देंवचार तुमचो दुस्मान गोरोस घालतल्या शिवा सारको आपणाक कोणूय गिरासूंक मेळटा काय म्हूण पळोवन तुमचे भोंवतणी भोंवता. दावीद म्हणटा ताचो जीव शिवाच्या मुखार आसलेल्या सारको संकश्टान आसा. दाविदान बरयल्लीं स्तोत्रां आमी वाचूंक जाय. जर आमी तीं स्तोत्रां वाचलीं जाल्यार आमकां समजून येता की दाविदाच्या जिवितांत कितलें दूख आनी त्रास आसलें. मोगा भाव भयणांनो, जायते जाण दाविदाचेरूच नदर मारतात. जशें दाविदान केलें तशें ते करूंक पळयतात, पूण अशें जावंक जायना. दावीद एक राजा आसलो, पूण आमची नदर आमी दोनया जेजू क्रिस्ताचेर लावूंक जाय. जेजू क्रिस्तान तुज्या पसत आनी म्हज्या पसत कितलें दूख आनी त्रास सोंसले हें आमी पळोवंक जाय. दाविदान इस्रायल पोरजेची सेवा केली, तांची चाकरी केली, पूण दोनया जेजू क्रिस्तान तुजी आनी म्हजी चाकरी केली, तुजी आनी म्हजी सेवा केली. ताणें तुज्या पसत आनी म्हज्या पसत सगळेंच रिकामी केलें. ताणें आपणाकूच भेटयलो. बऱ्या मनशा पसत कोणी मरूंक शकता, पूण वायट आनी पातकी मनशा पसत कोण आपलो जीव दिवंक शकता. मोगा भाव भयणांनो, देवाचें उतर कितलें सुंदर आसा तें पळोवया. दोनया जेजू क्रिस्तान जें दूख आनी त्रास सोंसलें तसलें दूख आनी त्रास संवसारांत कोणेनूच सोंसूंक ना, खंयचेच रोसणेन सोंसूंक ना. तो खूद देव आसलो आनी देव मनीस जालो आनी मनशा मदें जियेलो.
मनशाचें दूख ताणें पळयलें, मनशाचीं पातकां ताणें पळयलीं. मनीस दुखान मरचो न्हय, पातकान मरचो न्हय, ह्याच पासत ताणें आपणाचो जीव दिलो. आयज खरो इश्ट जर तुजो ह्या संवसारांत कोण आसा जाल्यार फकत दोनी जेजू क्रिस्तूच तुजो खरो इश्ट जावंक शकता. जोनाथनान जसो दाविदाचो मोग केलो ताज्याहून चड तो मोग तुजो आनी म्हजो करता. ताणें तुज्या पासत आनी म्हज्या पासत सगळेंच दिलें. ताणें आपणा कडेन कांयच दवरूंक ना. पूण एक तूं लक्षांत दवर, देव जावन एक पातकी मनशा पासत मरता जाल्यार त्या पातकी मनशान आपणाचें फारीकपण त्या मनशान दिलां तर त्या मनशा पासत ताणें कितले उपकार हाडूंक जाय. तो मनीस नासलो, तो देव जावन आसलो. देवाचे आमी चड उपकार हाडूंक जाय. आयज तुका जें नवें जिवीत मेवलां तें देवाचे येवजणे प्रमाणे तुका मेवलां. जरी आयज तूं खरो भावार्थी नासत वो देवाचो मोग तुवें आजुनूय चाकूंक ना, तर ह्याच वेळार तुजें जिवीत तूं दोनया जेजू क्रिस्ताच्या हातांत घाल. तो तुका सगल्या पातकांतल्यान शुद्ध करतलो, नितळ करतलो. तुजें दूख, त्रास, संकश तो पयस करतलो. ताजेशी तूं यो. जरी तुका कितलेंय दूख आसूं, कितलेय त्रास आसूं, देवाक तुजें दूख आनी त्रास पयस करूंक वगत लागना. तर मोगा भावणानो, ही कार्यावळ तुमकां कशी लागली आनी आयज तुजी कसली मागणी आसात, आयजूच तूं चीट बरय आनी म्हाका कळय. हांव तुज्या चिटीची वाट पळयतां. तर ही कार्यावळ हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.